जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सगळ्यांकी उतरांच्या नियाळाक स्वागत करता. आमकां कश्ट कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तीय जिवितांत आमी म्हणटा आमचें जिवीत मस्त कश्टांचें मस्त कश्ट आसा. ताका कारण कितें म्हळ्यार एक सिंपल कारण जावन आसा. कारण कितें म्हळ्यार एकच कारण तें जावन आसा. हर एकल्यांक अर्थ जाता तें कश्टांचे विशीं न्ही. म्हाका म्हजी खुशी जायचे, देवाक देवाची खुशी जायचे, म्हजे भितर जायचे. म्हजे भितर आसलें तें हट रेबेलियसनेस म्हणटात, हट तें नेचर आमचें तें हटाचें जिवीत. थोडीं मागणें करतना आमकां गोत आसा हट करून मागणें करतात. फॉर एग्जाम्पल म्हाका असलो एकलो चेडो जाय जेस काजार जावंक, हेंच चेडूं म्हाका जाय काजार जावंक. काजारा विशांत थंयसर हट. असलेंच जॉब म्हाका जाय, हांव भायर वचचेंच म्हाका असलेंच जॉब म्हाका जायचें, असलें एक हट. थंयसर पिडा गूण जावच्या विशांत थंय एक हट. म्हाका ही पिडा गूण जायचेत म्हणून हट, तसलें हट. म्हज्या घोवाक तुवें सामा करीचेत, कितलीं फास्टींग हांव करतां, कितलें जाय जाल्यार हांव काणयेक दितां. असले जायत्यो विशयांत आमी आमकांच कितें जायचें म्हळ्यार आमची खुशी जायचें, म्हजी खुशी जायचें. पूण देवाक कितें जायचें म्हळ्यार ताची खुशी तुजे थंय जायचें. हें एक टग ऑफ वॉरा बरी जाता आमकां. देव तेणें ओडता, आमी हेणें ओडता. हें आमकां अर्थ जाल्यार आमचें जिवीत मस्त सलीसायेन आमकां मुखार व्हर येता. एक कळीत आसा जें आमकां ह्या एका ओडणेंत आमी पास जायना. ह्या टग ऑफ वॉरांत कोणीय येदोळ पर्यांत पास जाल्लीं नात. जर तर चड ओडल्यार देव तुका सोडटा आनी त्या दाळा आमी पडटा. तवळ आमी कितें करता म्हळ्यार देवाकच आमी पुरपुरता. तवळ आमी म्हणटा आमी मागणें करून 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 हें सकड मेळ्ळें. ताचे उपरांत थोडो दीस जाल्या उपरांत कितें जाता म्हळ्यार त्याच विशयाचेर आमी तकली करता. खंयच्या विशयाचेर तुमी हट करून उपास करून मागणें करून थंयसर मागणी करून थंयसर रिट्रीट करून त्या खंयच्या उद्देशा पासून तुवें केलां ही हट. फॉर एग्जाम्पल हांवें सांगचें ओके, तशें जावचें नाका. हट करून थोडीं करतात म्हाका एक चरको भुरगो जायचेच म्हणून थंयसर हट करून मागतात. देवाचें येवजण कितें एक जावन आसता, पूण हट केल्ले वरवीं देव म्हणटा ह्या हटाक तुज्या हटाक थंयसर तुका दिता. थोडीं वर्सां जाल्या उपरांत तो भुरगो जल्मल्या उपरांत चरको भुरगो थोड्या वर्सां उपरांत त्या एका भुरग्या मुखांत त्या चरक्या भुरगें जावं पुरो चेडूं जावं पुरो अनुभव करचें. थंयसर कश्ट कितले म्हळ्यार थंयसर आत्महत्या करून थंयसर मरूंकय न्ही, बगर वांसूंकय न्ही, जीव होगडावंकय न्ही, उरोवंकय न्ही, तसल्या परिस्थितींत आसतात. आनी कित्याक असलें भुरगें आमकां फावो केलां म्हणल्यार परिस्थितीन वेचीं आसतात. तुजें हट तुका केदाळें बरें करिना. देवाच्या विशयान जावं पुरो, मनशाच्या विशयांतय जावं पुरो. तें रेबेलियस नेचर विल डिस्ट्रॉय आवर नेचर. आमचें जिवीत लायफ पाड करता तें हट. तर हांवें कितें करीचें? आमी कितेंय करचें नाका. फस्ट हांवें कितें करीचें म्हळ्यार म्हज्या भितर जेजू क्रिस्त येयचें. खंय मुशेर म्हजें तें हें हट आसता म्हळ्यार खंय मुशेर म्हज्या भितर तूं एक देव जावन आसता गी तवळ पर्यांत हें हट तुजे भितर आसता. तूं देव, म्हजी खुशी, म्हजें आय एम म्हणून आमी सांगता. आय एम म्हणल्यार दॅट ग्रेट आय एम न्ही, बगर आय एम हांव. म्हजें जायचें, म्हजी खुशी, म्हजी आलोचन. हर एकल्यांच्या मुखार आमी चीप जावन रावूं नजो. कारण कितें म्हळ्यार इनडायरेक्टली, डायरेक्ट न्ही इनडायरेक्टली तसो अर्थ कितें म्हूण जावन आसा म्हळ्यार तूं ती एक देव. देव कोण जालो? गॉड इज माय हेल्पर. देवान तुका थंयसर तुका हेल्प करीचें आनी देव म्हज्या अंडर आसचें बरी.
गॉड इज माय हेल्पर, आय एम द बॉस म्हणल्या बरी, ही इज माय सर्वंट, गॉड इज माय सर्वंट म्हणल्या बरी देखून हांव हट करता. आनी म्हाका गोत्त आसा म्हज्या पावर आतां हें जायना म्हणून म्हाका गोत्त आसा सर्वंट हॅज मोर पावर दॅन मी, बट आय नीड इट. आय म्हणून आमी सांगता माय डिझायर, माय विल. अरे एकल्यांचे प्रॉब्लेम ಎಂತ मुजी खुशी मुजी खुशी मुजी खुशी म्हणली वो साजे जाल्यार एक वाट तूं कितेंच करची गरज ना. वेन क्रायस्ट कम्स इन, जेजू क्रिस्त तुज्या भितर येत आसतना तुज्या मोती भितर तो होली स्पिरीट विल टेल टू युअर मायंड, ही स्पीक्स टू युअर मायंड. पवित्रोत्म तुज्या मोतीक सांगता. कितें म्हणून सांगता म्हळ्यार डू द विल ऑफ गॉड, सबमीट टू द विल ऑफ गॉड. थंय मुशेर आमी मायक काण घेवन आमी कितलें सांगल्यार यू कॅनॉट सबमीट टू द विल ऑफ गॉड. आमी सांगता देवाच्या त्या कुशेक सरेंडर जा, समर्पण दी म्हणून आमी सांगता. जायचे न्ही गी, समर्पण दिवंक जायना. आमी कितलें सांगल्यार आमी थंयसर भिरांत उठयल्यार मुखार थंयसर यमकोंड आसा तें पुरो दाखयल्यार तें भियान आमी मागणें करीत सोड न्हू. वी कॅनॉट सरेंड टू द विल ऑफ गॉड विथ फ्री विल. शरण जावंक जायना आमकां. बट केदाळा आमकां जेजू क्रिस्त म्हज्या भितर येता गे तवळ जाता. कारण कितें म्हळ्यार कारण इतलेंच जावन आसा, ही इज द मोस्ट हंबल वन एवर लिव्ड ऑन दीस प्लॅनेट अर्थ. ताच्या तितलो तितल्या खालत्या काळजोचो कोणी ना. मॅथ्यू 11:28-29 थंयसर सांगता आय एम हंबल म्हूण सांगता. हांव खालत्या काळजाचो म्हणटा. आतां जेजू क्रिस्त तितल्या खालत्यापणान आमकां जियोंक जायना. म्हाकाय जायना, तुकाय जायना. देव तो जावन आसा, ऑलमायटी गॉड तो जावन आसा, होली गॉड तो जावन आसा. होली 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 म्हणून थंयसर पवित्र पवित्र म्हणून थंयसर देवदूत ताका वर्शीप करतात. पवित्र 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 म्हणून आराधन करचो तो तितलो सर पदवेदार देव थंयसर सक्तेन ताच्या उतराच्या सक्तेन थंयसर सक्तेन धरलेलो. म्हज्या आनी तुज्या बरी एक ल्हानसो एक मनीस जावन ह्या संवसारांत तो थंयसर सल्लो म्हणटाना ह्या ह्युमन ब्रेनांत आमकां तें एक्सेप्ट करूंक कश्ट जाता. एका इस्कॉलांत कॉलेजांत तुमी प्रिंसिपल पोस्ट आसलो एकलो पियोन पोस्टाक येना. वॉशरूम क्लीन जावच्या हावस किपिंगाक इम्पॉसिबल वेचें ताणें प्रिंसिपलान. करोड दिल्यारय तो देवाना. सॅलरी ताका प्रिंसिपल पोस्टाक एक 1 लाख जाल्यार फाल्यां तावन तुवें वॉशरूम क्लीन करीचें तुका हांव 10 lakhs दिता म्हणून कोणें सांगल्यार सादारण त्या कामाक कोणी ओपना. पयशे दिता म्हळ्यार आमी थंयसर तें काम करूंक तयार ना. पूण सर सक्तेदार पदवेदार देव ह्या संवसाराक येवन ह्या मनीस जाल्लो थंयसर लाभ जोडूंक न्ही बगर शिराप जोडलेलो जावंक तुजे पसोत आनी म्हजे पसोत. म्हजे पसोत एक पातकी जावन तोच एक पातकी जावंक आयलो. सिन्न खंय म्हळ्यार त्या कुर्सार थंयसर सिन्न आसा, होल सीन. हर एका मनशाकुळाचें पाताक त्या कुर्सार मारन सोडलां. पातकी सैंबासो तो जालो कुर्सा वयर. हें खालतेपूण आमकां अर्थ जायना. कित्याक अर्थ जायना म्हणून हांव सांगता म्हळ्यार इट इज ओन्ली रेवलेशन. एक उगडापण मात्र जावन आसा. अनलेस होली स्पिरीट गिव्स यू द अंडरस्टँडींग इन यू कॅनॉट अंडरस्टँड. हांवें तुमकां सांगीत तितलेंच तुमच्या बुद्धवंतकायेक वता, तुमच्या मोतीक तें वता. वय न्ही पाप न्ही जेजू, पाप कितलो कश्ट काण घेवन थंयसर कुर्सारोम काडला न्ही गी हें सकट आमकां म्हूण येत. पूण तें एक जर तर उगडापण तुजे भितर जर तर येत जाल्यार तूं कितें करताय म्हळ्यार तूं सकट सोडचें म्हळ्यार तशें न्ही. म्हाका कितेंच नाका आनी मुखार ह्या कुडींत जीव आसच्या मुशेर उस्वास आसच्या मुशेर हें जेजू खातीर मात्र म्हणून आमी देंवून वता. आमी वचूनच आसता. तें कितेंच हट आसना, रेबेलियस आसना. हें प्रकटण हें उगडापण म्हजे भितर काळजा भितर जायचें बाय द होली स्पिरीट थ्रू द गॉस्पल. शुभ वार्ते मुखांत्र हें उगडापण म्हजे भितर जायचें.
तवळ दुसऱ्या खंयच्या की थंयसर आमी गमन दिना. पाऊल सांगता माय लायफ वर्थ नथींग म्हणटा. हर एकल्याचें की इम्पॉर्टंट खंयचें म्हज्या लायफाक आमी इम्पॉर्टन्स दिता आमच्या जिवितांत. दुसरे खंयचेय न्ही बायल भुरगीं तें खंयचेंय आसना. अल्टिमेट आय एम इम्पॉर्टंट आमकां जावन आसता म्हज्या खातीर. दुसऱ्या सकट इम्पॉर्टन्स आमी दिता. अल्टिमेट कोणा खातीर? म्हज्या खातीर तें जावन आसा. पूण जेजू क्रिस्त तुजे भितर येता आसतना, एक उगडापण जावन तुजे भितर येता आसतना, तुजे जिवितांत खंयचें तुका तुजें स्वंत जिवीत जावंक पुरो, तुजें ओन लायफ इज नथींग फॉर यू. कितेंच जावन आसना. खंयचेंय तें मोल आसना तुज्या जिविताक. कारण कितें म्हळ्यार दॅट इज द वॅल्यू ऑफ क्रायस्ट इन यू. तुजे भितर आसल्याचे त्या मोला वरवीं तुका तें मोल अनभोग जाताना तुका ह्या संवसाराचें मोल बिग झिरो जाता. तुजें लायफ, तुजें फ्युचर, तुजें भुरग्यांचें फ्युचर तें पुरा कितें सकट तूं थिंक करना सायन्नें. यू कावंट इट नथींग बट झिरो कंपेर्ड टू द सरपासींग वॅल्यू ऑफ क्रायस्ट इन यू. तुज्या भितर आसच्या त्या जेजू क्रिस्ताचें मोल देवाच्या आत्म्या मुखांतर तुका उगडापण जायचें तुज्या मायंडाक येचें थ्रू द होली स्पिरीट. हांवें सांगले वरवीं तुका खंयचेंय प्रयोजन येना, तें येवंक येना. बगर जस्ट एक थॉट तुज्या भितर येता, आलोचन जावन मात्र तुका येता, तुका आयकूंक तें इजी जाता तितलेंच. पूण केदाळा तुजें तें भितर उगडापण जावन तुजे भितर येता, तुमी कितेंच थंयसर चिंता करिनात. बगर मिशनरी जावन आमी वचूंक प्रयत्न करता, वेता आमी. कोणी धाडिचें म्हणून गरज ना आमकां. आमी वेता. आमकां रावूंक जायना मागीर. आमच्या खातीर जियोंक साध्य जायना. कारण कितें म्हळ्यार भितर कोण येता? भितर द मोस्ट हंबल पर्सन जिजस क्रायस्ट. तो म्हजे भितर कुर्पे वयर कुर्पा जावन म्हजे भितर येता. कोणा भितर तो येता? जेजू क्रिस्त म्हजे भितर येता. कोणाच्या भितर येता? कोण सकड जाके वा बरी ओपन करून दिता गे. थंयसर जाके वा कितेंच गुर्तुना. जाके एक पातकी जावन आसा. सुंकागार तो जावन आसलो, सुंक वसुली करतालो. एकच एक आशा ताचें तें आसली, जेजूक हांवें पळयचें. तितलेंत आशेवन तुमी बसतना कितें हें कशें जावचें म्हणून तुमी चिंता करची गरज ना. एकच आमी सांगता, तुमकां जायना, तुमकां तुमचे वरवीं जायना. यू कॅनॉट डू इट. तुमच्या पावरांत तुमी थिंक केल्यार कशें हें तुमी मायक काणयो तुमी इजिली सांगतात, तुमी करतात गी. ना हांव सांगिना म्हाका करूंक जाता म्हणून. म्हाकाय जायना, तुमकांय जायना. सेंट पाऊल एक उतार सांगता, आय कॅन डू ऑल थिंग्स थ्रू क्रायस्ट हू स्ट्रेंथन्स मी. थ्रू जीसस क्रायस्ट हू स्ट्रेंथन्स मी, who is in me and who strengthens me. मुझे भितर आयलो तो जेजू क्रिस्ताच्या त्या सक्ते मुखांतर, त्या कुर्पे मुखांतर हांव हें सकड करूंक साध्य. आय कॅन डू. नाजाल्यार एक पटी सांगया पळय आमी, आय कॅन डू ऑल थिंग्स थ्रू क्रायस्ट हू स्ट्रेंथन्स मी. हें सांगेत सोड न्हू, यू कांट डू एनीथींग. म्हाका सर्वेस्पराच्या सक्ते वरवीं, सक्तेच्या सामर्थ्या वरवीं म्हाका सकड करूंक जाता म्हणून 100 पटी तुमकां सांगेत, अल्टिमेटली यू कांट डू एनीथींग. तुमकां कितेंच करूंक जायना. पळयल्लीं तुमकां थंयसर हांसतात. त्या विडियोन हांवें पळयलें, थंयसर हात उबारून थंयसर व्हडल्यान बो मारतले. हांगासर एक थंय बोक्साणें दिवंक जायना, मोग करूंक जायना, हें ल्हानशें काम तुका करूंक जायना म्हणून हांसतात. जायना तेंत आमी सांगूंक नासा. यू कांट डू इट बाय योर ओन सेल्फ. यू कांट डू इट, बट यू कॅन डू इट थ्रू क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ता मुखांतर इम्पॉसिबल म्हणलें खंयचेंय ना. तुज्या भितर आसल्या त्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर इम्पॉसिबल म्हणचें खंयचेंय आसना. म्हज्या बुदवंतकायेंत आमी पळयत आसतना आमच्या बुदवंतकायेंत हें सकट जाता गे, जायना. मागीर कशें?
जेजू क्रिस्त तुजे भितर येता आसतना हें सकट जाता. पळया, तो देव मनीस जावन येवन मनशांच्या मोदें रावन आत्मो जावन थंयसर भावार्था मुखांतर बाय फेथ ही लिव्स इन एवरी बिलिवर. हर एकल्या भावार्थ्याच्या भितर थंयसर क्रिस्त जियेत येत आसा. क्रिश्चन म्हळ्यार सादारण न्ही, आमी जातीन दसच्या क्रिस्तांव विशान न्ही, म्हाका सांगूंक काय येना, पूण भावार्था मुखांतर क्रिस्ताक जर तर आमी जोडला जाल्यार ओन्ली बाय फेथ यू कॅन रिसीव क्रायस्ट. तें एक कितें एक मेंटल एक्सपिरियन्स न्ही, इट इज द स्पिरिच्युअल एक्सपिरियन्स. आत्मीक अनुभव तो जावन आसा, आत्म्यांत तो जावन आसा. तोच तुमकां एक गॅरंटी जावन आसता, जेजू क्रिस्त म्हजे भितर आसा. कशें म्हणून सांगल्यार विवरूंक जायना, साध्य ना. विवरून सांगूंक आमकां साध्य जायना. आतां तुमच्या भितर पवित्र आत्मो आसा, कशें तुमी विवरण दितात? विवरण करूंक कशें करचें आमी? हाव यू कॅन एक्सप्लेन? जायना न्ही, खंडीत जायना. थंयसर मोग फोल्ड म्हणटाना थंयसर 365 days आमकां आमचे थंय फोल्ड येना, तवळ कोणी आमकां पात येना. यू कॅन नॉट प्रूव इट टू द वर्ल्ड दॅट यू हॅव होली स्पिरीट, बट यू कॅन प्रूव टू युअर सेल्फ बाय फेथ विथ कन्विक्शन दॅट यू हॅव होली स्पिरीट. नेवर ट्राय टू प्रूव दिस. तुज्या भितर पवित्र आत्मो आसा म्हणून थंयसर संवसाराक तूं प्रूव करूंक वचनाका. तुका जायना प्रूव करूंक, कोणी पातयेवंक पातयना. पूण तुज्या भितर तुकाच एक प्रूफ आसता. यू वील हॅव ए इन्नर प्रूफ अँड दॅट इज मोर दॅन सफिशियंट. ते भावार्था मुखांतर मात्र तुका मेळचें जावन आसा. आनी तें तुज्या भितर येत जाल्यार भावा भयणीनो, तुज्या भितर कोण आसा म्हणून तर अर्थ, तुज्या भितर जेजू आसा म्हणून अर्थ जावन आसा. पाऊल ताका कितें म्हणटा म्हळ्यार एक मिस्ट्री म्हणटा. कोलेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 1:20-23 थंयसर सांगता, दीस इज द मिस्ट्री म्हणून सांगता. एक पटी आमी वाचया कोलेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत. आमी वाचया कोलेसकारांक बरयल्लें पत्र. क्रायस्ट इन यू होप ऑफ ग्लोरी, क्रायस्ट इन यू होप ऑफ ग्लोरी. तुजे भितर जेजू क्रिस्ता मुखांतर मुकलो त्या महिमेचो आदार तुजे भितर आसा म्हणून सांगतना हें कितेंगी सांगता म्हणून तुमच्या मतींत आसूंक पुरो. देखून कितेंय न्ही, दीस इज द मिस्ट्री. हें व्हडलें एक मिराकल जावन आसा, बिगेस्ट मिराकल. हें एक व्हडलें एक अद्भुत तुजे भितर जाल्लें जावन आसा. शुभ वार्ता आयकत आसतना, शुभ वार्ता तुजे भितर येता आसतना तुका आयिल्लें व्हडलें एक अद्भुत कितें म्हळ्यार हेंच जावन आसा. यू रिसिव्ड हेवन इनसायड. तुजे भितर सर्गत आयला. तुवें सर्गाक वचचें न्ही, सर्गत तुज्या भितर आयला. सर्गत तुजे भितर आसतना संवसारा विशयांत तूं चिंता करताय गी, चिंता करता गे आमी. ह्या संवसारा विशयांत आमी जायती चिंता करन, देवा कडेन मागणी करता जाल्यार हट करन, तर तुजे भितर तुका अनुभव जावना, हो अनुभव येवना. शुभ वार्ता तुवें सारके रितीन आयकूं ना. ह्या घडी आमी वाचया थंयसर गुटाची संपत्ती वर्ती म्हणून देवाच्या कुशेन तांकां कळीत केल्या. पळया, कोणाक सकड वेळा काळाचे सुरवेर आनी सर्व वंशावळी पूर्ण आशिल्लो तसो गूट आतां आपणें विंचून काडलेल्या उगडापो करचें काम ताणें म्हाका दिलां. पळया, एक मिस्ट्री, एक गूट जावन आसलो दॅट हॅज बीन हिडन थ्रू आउट द एजीस अँड जनरेशन. तें एक बट्ट येवन येदें व्हडलें अद्भुत पळया बट. पूण तोच गूट आपणें विंचून काडलेल्या म्हळ्यार
ताच्या उतरा मुखांतर म्हळ्यार उतार म्हणटा आसतना उतरां म्हळ्यार माथे वताव न्हू थंयसर आसचीं उतरां वा मार्कांत आसचीं तीं उतरां न्ही तसलीं उतार न्ही हांगा हीज नेम इज ही शॅल बी कॉल्ड दी वर्ड ऑफ गॉड ताका देवाचें उतार म्हणलें नांव आसा तो एक मनीस जावन आसा इट इज नॉट ए वर्ड इट इज द वर्ड ए वर्ड म्हळ्यार हे सकट बायबलान आमी वाचचे वर्ड जावन आसात पूण द वर्ड म्हळ्यार जेजू क्रिस्त तो एक मनीस जावन आसा ए वर्ड इट इज अ वर्स इट इज अ स्क्रिप्चर पोर्शन द वर्ड इट इज अ पर्सन हांगासर उतार सांगता वेळा काळाचे सुरवेर तावन हे सर वंशावळी तावन पूर्ण दवर आसलो तो सुगूट आतां आपणें विंचून काडलेल्यांक पळय कोणाक ताणें विंचून काडलेल्या जाणांक कोण आमी जावन आसा तीं विंचून काडलेल्यांक उगडाप करचें काम ताणें म्हाका दिलां पळय हेर जातीच्या लोकां मदें ह्या महिमे भरीत गुटाची संपत्ती केदी व्हरती म्हणून देवान आपलेच कुशेन तांकां कळीत केल्या होसू तो गुट तुमचे थंय आसा तो क्रिस्तस तुमचे महिमेचो बरवोसो जावन आसा पळया होसू गुट तो जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो गुट कितें तो गुट देव खंयचो गुट आमकां बावार्थ्यांक कळोवंक आशेता कितें सांगता म्हळ्यार देव कितें सांगता म्हळ्यार हांगासर सांगता हांगासर आपोवन म्हणटा हांगे वेन यू बिलीव्ड मी यू नो वॉट हॅपन्ड इन यू वेन यू बिलीव्ड इन मी आय केम इनसायड ऑफ यू हे सकड उतरां तेंच सांगून आसा तूं शुभ वार्ता आयकत आसतना तुज्या भितर कितें जालें गोत्ता गे तुका गुत्तू ना तुज्या बुदवंत गुत्तू ना पूण देव सांगता वेन यू हर्ड द गॉस्पल अँड बिलीव्ड इन मी शुभ वार्ता तुवें आयकून बावार्थ कोणा थंय दवरलें जेजू क्रिस्ता थंय तुवें दवरलें तो म्हजो रक्षक ही इज माय सेवियर अँड ही सेव्ड मी ही इज द सन ऑफ गॉड ही इज ऑल मायटी हे पात येत आसतना तुज्या भितर कितें जालें गोत्ता गी म्हूण विचारता देव तुज्या मायंडाक हें गुत्तू ना कितें जालां म्हणून देखूनच देव तुका सांगता ओ गुटू म्हणून सांगता मिस्ट्री म्हणून सांगता इफ इट इज नॉट मिस्ट्री तुका गुत्ता म्हाका थंयसर कोड लागल्या मनशाक थंयसर गूण जालें थंयसर तें गुटगी न्ही ताका अर्थ जालें थंयसर रक्तस्रावाच्या स्त्रीक थंयसर गूण जालें पडटना थंयसर ताकाय अनुभव जालो दॅट इज नॉट मिस्ट्री ताकाय कळ्ळें हिलींग मेळचें एक मिस्ट्री न्ही पूण तुवें शुभ वार्ता आयकून बरी खबर आयकून तुज्या भितर तुवें आयकल्या उपरांत तुवें आयकलें गी पातयणी दवरलें गी कितें म्हणून तूं पातयलें जिजस क्रायस्ट इज माय सबस्टिट्यूट जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक देव म्हज्या बदलाक मनीस जावन जियोन मरण अनुभव करून थंयसर पुनर्जिवनपण जावन म्हज्या बदलाक सरकार आसा म्हणून म्हज्या बदलाक हांव पातयेत आसतना म्हज्या पातकांच्या त्या सोडवणे पसत म्हज्या परिहारा पसत पातकाच्या म्हज्या सोडवणे पसत जेजू क्रिस्तान हें सगळें काम करून मोग दिलां म्हज्या थंय आसच्या त्या मोगा पसत म्हणून तुवें पातयलें मात्र तुवें कितेंच करूं ना ही बावाडता आयलो खंयच्या तावन शुभ वार्ते मुखांतर मात्र तुवें तें पातयलें इतलेंच करी इतलेंच तुवें केलें ह्या एका बावाडता मुखांतर तुज्या भितर कितें जालां म्हणून देव सांगता जाणा जा कितें जालां म्हळ्यार मुख्ल्या महिमेचो बरवोसो जावन आसचो तो जेजू क्रिस्त तुजे भितर जिवन आसा तुज्या भितर आयला म्हणटा पूण हें आमकां अर्थ जावचें मस्त कश्ट देखूनच सर्गीचे राजाचे गुट जावन आसात दीस इज द मिस्ट्री ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड हें कितलें खालतेपणान आमी रावता गी तवळ मात्र आमकां अर्थ जाता कितले आमी बुदवंत काय उपयोग करता गी कॉम्प्लिकेटेड जाता आमकां अर्थ जायना तें फॉर वायज पीपल जाणट्यांक ऑफ दीस वर्ल्ड जिजस क्रायस्ट इज मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड थिंग ह्या संवसाराच्या जाणट्यांक जेजू क्रिस्त म्हणजे व्हडले एक कश्टांची एक विशय जावन आसा अर्थ जायना जाणट्यांक तें अर्थ तर जायना पूण
आनी धार्मीक व्यक्ती आमकां गोत आसा तांकां धर्म मात्र मुख्य जावन आसा, जात तांकां मुख्य जावन आसा, देवा ते बाबार्थ मुख्य न्ही. जायते जाण आसात तशे, ते तांकां अर्थ जायना. जाणट्यांक आनी बुदवंतांक हें कोणाक अर्थ जायना. कोणाक जाता म्हळ्यार ल्हानांक, भुरग्यां बरी आसतल्यांक मात्र तें अर्थ जाता. हें अर्थ जावचें मनशाक तर रेवलेशन म्हणटात, उगडापण म्हणटात. एक प्रकटण जाता, उगडापण जाता. हें तुज्या भितर जर तर जायत जाल्यार तुका कोणेंय सांगिचें म्हणना, तुका हाडे फोट मारनाका, चाडयो सांगिनाका, सगळ्यांक बक्षी, सगळ्यांक सोमोग तुवें करीचें, डेली तुवें मागणें करीचें, बायबल वाचीचें आनी कितें सकट आसा न्हय. ताच्या उपरांत जेजू विशान तुवें सगळ्यांक सांगिचें. हें सकट तुका कोणेंय सांगिचें म्हणून गरज ना. आतां कितलेंय तुवें तोंड उक्तें केल्यार आमी चुकोवन म्हणी कितेंय करता, नाटक कर म्हणी कितेंय बायल्या रितीन बरें करता आनी लोक भितरल्यान आमकां कितें जाय तें सगळें करता. पूण केदाळा जेजू क्रिस्त तुजे भितर येता न्ही गे. जेजू क्रिस्त उजवाड जावन आसा. ही इज द लायट, ही इज द लायफ. आनी तें नीज उसवाड तुजे भितर येत जाल्यार तुजे भितर आसलो थंय काळोख कितें जाता तो धांवता. तुजे भितर आसलें तें मरण कितें जावन आसा, मरण तें डिस्ट्रॉय जाता. आदांवतावन आयिल्लें तें मरण आमकां गोत आसा. डेथ कोणातावन आयलें, मरण कोणातावन आयलें, आदांवतावन तें आयलें. आनी आदांवतावन आमचे भितर कितें आयलें, मरण आयलें. मरण आमच्या भितर आसतना कितें आसता, आमच्या भितर भें आसता, फियर आसता, भें. जेजू क्रिस्तान कितें केलें, ताच्या मरणा मुखांत्र हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2:14 हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2:14 थ्रू हीज डेथ ही डिस्ट्रॉयड द डेथ इन अस. ताच्या मरणाच्या मुखांत्र ताणें थंयसर कितें केलें आमी वाचया पळया. आनी आतां भुरगीं रक्तमासाच्या सैंबाची जावन आसता जेजू ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो, हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक पळया. ही सकट उतरां तुमी आयकत आसतना, तुमी वाचता आसतना एक व्हडलें एक अद्भुत कितें जाता म्हणून आतांत सांगता. जेजू क्रिस्त पर्सनल जावन तुज्या लागीं येता आनी कितें करता म्हळ्यार तुज्या काळजाचें दार तो बोडयता. तुमी बसले कडेन दार उक्तें करून दिल्या पुरो. हांगासर आमी सांगून आसा, तुमी आयकुनूच आसात, म्हाका गोत्तू ना, म्हाका कोणी दिसनात, पूण 100% ट्रू कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आसा. जेजू क्रिस्त येता आनी तुज्या काळजाचे कोणाच्या लागीं येता म्हळ्यार एकल्या लागीं येता, कोण आयकता तांच्या लागीं येता आनी तुज्या काळजाचे दार तो बोडयता, बोडूनच आसता. शुभ वार्तेक थंयसर ताच्या ताळ्याक थंयसर पाळो दिवन आयकून जर तर तूं बागेल उक्तें करून दिशी जाल्यार हांव तुज्या भितर येता म्हणून तो सांगता. खंयच्या वेळार तें जावंक पुरो भाव भयणीनो, तूं आयकत आसतना जावंक पुरो, थंयसर खंयच्या टायमार हें जावंक पुरो. इट वील हॅपन. देखून जेजू क्रिस्ताक तुमी वेलकम करा, वेलकम हेम. कोणायकी मायंड करनाकात, लेफ्ट रायट कोण आसात, मुखल्यान फाटल्यान कोण आसात, कोणायकी मायंड करनाकात. दे आर नथींग, दे आर नो बडी. डोंट मायंड एनी बडी. कोणायकी मायंड करनाकात तुमी हीं उतरां आयकत आसतना. तुजे भितर येवन तो जेजू क्रिस्त काळजाक दारार बडयता आसतना तूं उक्तें कर न्हू थंयसर जेजू क्रिस्तीव कर. जाकेवान कितें केलें, कोणायकी पळोवना, वेग्गी तो देंवून आयलो. थंय कोण जावन आसात, कोणाक म्हणून कोणायकी पळोवना ताणें. बगर तो जाकेवास एकला देंवून ये म्हणटाना तो देंवून आयलो. थंयसर ताचे वस्तुरी ताणें पळोवना, आयलो देंवलो जेजूक ताणें थंयसर व्हरून गेलो. तुमकां एक चान्स. ओके, आमी आमच्या भितर तें ट्रूथ आसून दी एनी टायम इट कॅन हॅपन इन यू. ओके, व्हडलें एक मिराकल तें जावन आसा, बिगेस्ट मिराकल. ओके, हें उतार आमी वाचया. ओके, हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या पळया, मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलो. पळया, ताच्या मरणा वरवीं ताणें थंयसर पाडाव केलो. अशें मरणाचे भिरांतीन पळया, मरणाचे भिरांतीन, मरणाची भिरांत.
मोर्नाचें बें आसल्या ते मोर्नाची ती चिंतपा आसा जाल्यार मोर्न तुज्या भितर आसा जाल्यार यू वील हॅव फियर. तुजें तें भिरांत आसा. फियर ऑफ डेथ, फियर ऑफ युअर फ्युचर, फियर, एंग्जायटी म्हणटात. कितलीं जाणां ह्या भिरांतीन आसात. भे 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 भिरांत. मोर्नाचे भिरांतीन आपली सगळी जिणीभर पळया पळया कसलें एक अद्भुत पळया. थंयसर लायफ लाँग सगळी जीणभर गुलामपणांत जियेतल्यांक खंयच्यात आसल्या आमी. गुलामपणांत आमी आसल्या, स्लेव जावन आसल्या म्हळ्यार थंय बंदडेंत आमी आसल्या. आमकां धरून दवरलें. सैतानान डायरेक्ट आमकां दवरुना. सीन नासलें न्ही गे, मोर नासलें न्ही गे आमच्या भितर. सीन डेथ क्रिएट करनासलें आनी त्या मुखांत्र सैतानान आमी वी वेर अंडर द होल्ड ऑफ डेथ. मोर्नाच्या त्या बंदडांत आमी आसल्या, अर्गितले आसल्या खंय मुशेर. थंयसर पळया गुलामपणान जियेतल्यांक सगळी जीणभर पळया तांकां ताणें सुटका जोडून दिली. सेट फ्री. पळया सेट फ्री. देखून जेजू क्रिस्त मनशा सै बसो जालो. हालेलुया. जेजू क्रिस्त कित्याक मनीस जावन आयलो? कित्याक म्हळ्यार आमकां मरणांतावन थंयसर सोडवून दिवंक. अर्थ जाल्या तुमकां न्ही गे. आतां तूं केदोळा फ्री जाताय? जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो ह्याच खातीर. पातयेतात गे तुमी. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयिल्लो, तुजे भितर आसचें तें आदांतावन आयिल्लें तें पाताक, तें मोर्न आनी ताच्या मुखांत्र म्हजे भितर जावन आसच्या तें सकट बेन तें नास करूंक जेजू क्रिस्त मनीस जालो. आतां तो जेजू क्रिस्त असो आत्मो तुजे भितर तुवें केदाळा घाण घेताय, केदाळा जावचें व्हडलें अद्भुत जावन आसा. तुजे भितर आसचें मोर्न तें फाड जाता. जेजू क्रिस्त तुजे भितर येता आसतना कितें करता गोता गे? ही वील डिस्ट्रॉय द सीन अँड डेथ इन यू अँड ही ब्रिंग्स लायफ. ही हिमसेल्फ इज लायफ सो दॅट ही कॅन ब्रिंग लायफ, इटर्नल लायफ. देखून तुवें पातयल्यार पुरो. जेजू तूं म्हज्या खातीर आयलें, हांव एक पातकी, प्लीज कम, आय नीड यू, आय नीड यू म्हणून तुवें वेलकम केल्या पुरो. जेजू सांगता न्ही गे वैजाची गरज आसची पिडेस्ताक. भलायकेवंतांक न्ही. खंयचोय डॉक्टर थंयसर पेशंटाक सोदून वचना. ते तुमच्या घरांत पेशंट आसा गे म्हणून बागील बडयना. पूण एक पेशंट डॉक्टरा लागीं जर तर आयता येत जाल्यार पेशंटान कितेंय करीचें म्हणून गरज ना. प्रॉब्लेम सांगल्यार पुरो. डॉक्टराक गायड करची गरजच ना. इंजेक्शन दी, टॅबलेट दी, 2 दीस दवरू, सांजेर मुशेर दवरू, तें कितेंय सांगिचें म्हणना. तो सांगता कितें कितें करीचें, कितले दीस दवरीचें, कशें ट्रिटमेंट दिवचें तें सकड ही वील डिसायड. तो डिसायड करता. यू वील बी ऑल रायट. तशेंच जेजू मुखार थंयसर आमी कितेंय सांगूंक ना. जेजू म्हाका तूं जाय. आमी एक पिडेस्त, पातकी हांव. मोर्नाचें भें म्हजें थंय आसा. फ्युचराचें भें म्हाका आसा. रेबेलियस नेचर म्हजें थंय आसा. आय डू नॉट नो. म्हाका कळना कितें म्हणून म्हाका कळना. तितलें सांगल्यार पुरो. प्रामाणीक रितीन तूं सांगता आसतना पवित्र आत्मो तुजें थंय काम करता. पवित्र आत्मो कितें करता गोता गे? त्यात काळजांत तो येवन निवास करता. तवळ कितें जाता आमचें जिवीत? आमचें जिवीत पवित्र जिवीत जाता. आमचें जिवीत पवित्र जावचें कशें म्हळ्यार आमी कितेंय पवित्र कामां करन आमी पवित्र जायना. बगर पवित्र जाल्लो देव आमचे भितर आसतना आमी पवित्र जिवीत जियेता. आमी पवित्र जाता. आमी कशें फारिसेवाच्या आनी धर्मशास्त्रांच्या
थंयसर पवित्रपणाच्या की चड पवित्रपणा कशें येवचें म्हणून आमी सांगलें ही वाट सोडून दुसरी खंयची वाट ना. फारिझांवांचे आनी धर्मशास्त्रांचे हर एक नियम थंयसर पवित्रपणाचे ते पाळटात. They follow all the rules and regulations, rituals, practices to become holy in the presence of God. Maximum they will do. Jesus सांगता, if your righteousness is not exceeding their righteousness, you cannot enter into the kingdom of God. तुमचे पवित्रपण, तुमचे नितीवनपण ह्या सकड नितीवनपणाच्या की नितीच्या की चड वयल्या मट्टाक वचना जाल्यार तुमकां सर्गाक वचूंक जायना. त्या लेकान कोणीय सर्गाक वचना म्हणून अर्थ. आनीक स्टेटमेंट आमी पळोवंक गेल्यार खंय म्हणून कोणाक सांगूंक जाता की ह्याच रितीचें एक सिमिलर टू दीस आनी कडेन जेजू सांगता कितें म्हळ्यार सर्गा राजाक तुमी रिगानांत म्हणून. ओके आमी काडया सुमार कडेन तो सांगता सिमिलर टू दीस म्हणटना आमी काडया आमी आमच्या मायंडांत आशिल्लें एक सांगता हांव. ओके एकलो ग्रेस्त युवक जेजू क्रिस्ता लागीं येवन म्हणटा म्हाका सस्नीक जिवीत जायी म्हणून विचारता. कोतागे आमकां रिच यंग रुलर केम टू जीसस आस्किंग फॉर वॉट एवरलास्टींग लायफ इटर्नल लायफ म्हाका जाय म्हणून येता. तो एक सादारण मनीस न्ही, ते सकड उपादेश पाळटलो एक मनीस. थंयसर 10 उपादेश जावं पुरो मोइजेची नियमां परफेक्ट रितीन थंयसर पाळन येवचो एकलो बरो मनीस तो जावन आसा, पाड मनीस न्ही. आनी तो येवन ताणें तें पाड कितें विचारूं ना, अद्भुत जाय म्हणून ताणें विचारूं ना. म्हाका हांव चिंता खंडीत सस्नीक जिवीत जाय म्हणून विचारना इल्लो तत्व मात्र म्हण चिंता उरलें पुरा थंयसर उंडे विचारना इल्लें. पूण जेजू क्रिस्त आयिल्लो सस्नीक जिवीत दिवंकूच. ताणें दी बेस्ट विचारलें, अल्टिमेट ताणें विचारलें, सस्नीक जिवीतच विचारलें. आनी जेजू क्रिस्ताक आनी ताका थंयसर उलोवणें जाता आनी थंयसर तो बेजार करून येता तें सकट आमकां गोत आसा. ताच्या उपरांत जेजू क्रिस्त एक उतार सांगता. खंयच्याय अध्यायांत आमकां काडयेत मातेवाच्या थंयसर आसा, मार्क आसा, लुकांत आसा, तें सकट आसा. ओके ओके मातेवा प्रमाणे चॅप्टर 19 आमी काडल्यार थंयसर तवळ जेजू शिसांक लागीं म्हणालो 23 वर्सांत शिसा लागीं म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगता ग्रेस्त मनशाक सर्गीच्या राजांक रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले. पळया ग्रेस्त मनशाक सर्गीच्या राजांत रिगोवंक मस्त कश्ट जाता म्हणटा. ओके परत्यान हांव सांगता एक खरें तरी पळया सर्गीच्या राजांत थंयसर एक खरें तरी सुवेच्या बिडांतल्यान प्रसार जायत. पूण ग्रेस्त मनीस सर्गीच्या राजांत तितले ससरायन रिगसो ना. पळया तें एक सुवेचें थंयसर देवाळ जेरुसलाचें तें पर आमकां नाका, तें एक तें पुरो नाका. जेजू क्रिस्तान सांगली ती सुवी मात्र पुरो आमकां. ओके जेजू क्रिस्तान सांगलें थंयसर खरें आमकां पुरो. ओके थंयसर खरें एका सुवेच्या बुडांतल्यान पाशार जायत खंय, पूण ग्रेस्त मनीस हेचें कश्टांचें म्हूण सांगता. तो ग्रेस्त मनीस पयशे आशिल्लो. जायते मनीस आसात ग्रेस्त मनीस. आमी तितले ग्रेस्त न्हय जाल्यार आमी एक व्हडलें खरें न्हय जाल्यार कॅमल न्हय जाल्यार एक जरल्या बरी म्हण सांगूंक गे आमी तितलें व्हडलें खरें जावचें नाका. ओके एक जरल्या बरी गेल्यार जरलो येता गी सुयेच्या बिडांतल्यान जायना. एक तांबडी मूय म्हूण पळया तांबडी मूय येता गी ती वचना. सूत येता पूण सुताक थंयसर जीव ना न्ही गे. शिसांनी चिंतलें ह्या ग्रेस्त मनशांक सकट आमी एक जरलो मणी जावं पुरो नाजाल्यार एक जरल्या बरी नाजाल्यार एका मुये बरी हांव आसा. कित्याक म्हण आमी बिजनेस करता न्ही गे मासलेचे. तो वचना म्हळ्यार आमी वचना म्हणून जालें. तांकां फ्लॅश जालें आमकां फ्लॅश जावना. आनी की आमचे सेल्फ रायचस आमकां आनी की फ्लॅशच जायना. हें तुमकां अर्थ जायना जाल्यार आमी वचना. तर आमी वचना गी म्हणून तुमकां भोगता जाल्यार खंडीत तुमकां वचूंक एक वाट मेळटा.
तो वसना जाल्यार आमी वेता बाबा, आमी डेली प्रेयर करता, आमी मागणी करता, तें करता हें करता म्हणटा आमी. तसल्यांक म्हणटा काले म्हळ्यार तुज्या की पयलें थंयसर पातकी आनी व्यभिचारी थंय मुखार येतात म्हणून, सर्गेराजाक येतात म्हणून. ती ताचे उपरांत तूं लेट जावन येताय म्हणून तशें कांय सांगू ना, तें आमी सांगचें. पयलें पावचें म्हणल्यार सेकेंड आमी येता म्हणून न्ही, त्या रितीन जेजून सांगू ना, ते येतात तूं उठ म्हणून अर्थ, तसो अर्थ. ताका एक रेफरन्स जाय जाल्यार आसा. तुमी कोण्णें आउट जावं नजो. ह्या एका उतरां नियाळ करन कोणीय थंयसर सर्टिफिकेट काडून घेवन हें सक्कड जावन प्रेयराक आनी वचून आमी कोणेय नास जावन वचूं नजो. ओके, कोणेय नास जावं नजो. येस, जेजू क्रिस्तान कितें सांगलां म्हळ्यार फस्ट सांगून थंय फारिझेवा विशांत, धर्मशास्त्रा विशांत आमकां सांगलें धर्मनिश्ठा प्रास तांच्या त्या कामा प्रास चड बऱ्या रितीन जायना जाल्यार खंडीत सरकाराक आमकां रिगूंक जायना. चर्चा भितर न्ही, इगर्जे भितर न्ही, समाधीक न्ही, खंय एंट्री ना म्हळें सर्गाक ना. म्हज्या राजान तुमकां परमिशन ना, एंट्री ना म्हळें. थंय एंट्री ना म्हणल्या उपरांत आमी मागणें करन, नियाळ करन, ध्यान करन, कितें प्रयोजन जालें? कितें प्रयोजन जालें गी? ताच्या की लेवलांत एक वयर वचाचें की आमी तांच्या की चड. आतां हांगा सांगता थंयसर खरें सुवेच्या बिडांतल्यान वसात, पूण सुलाभ खंय, पूण सर्गींच्या राजाक ग्रेस्त मनीस वचना म्हूण सांगता. सांगात आयिल्लो ते मिडियम लेवलचे ग्रेस्तासचे पेद्रू बरो बिझनसमॅन न्ही गे, तांकां थंयसर टेंशन जाता. पेद्रू, जाकोबू, जुवांव, आंद्रे आनी पुरो मास्ती धरचे पागी ते जावन आसले. आनी तवळ थंयसर मुखार येवन थंयसर सांगता, पेद्रू येवन सांगता कितें म्हणटा म्हळ्यार पळया आमी सक्कड सोडून पळया म्हणटा पळया. ओके, त्या शिवाय म्हज्या नांवा पासत पळया हांगा जेजून जाप दिल्ली. ओके, ते न्ही. ओके, तितल्यार 27 तितल्यार पेद्रू उलोवन म्हणालो आमी पळय सक्कड सांडून तुजो पाटलाव केला. पळया कोणाचो पाटलाव केला? जेजूचो पाटलाव केला. पळया तुमी सांगिल्लें आमी पाळणें तें सानेंगी, आमकां तर कितें मेळटलें म्हूण विचारता. जेजून तांकां जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता पळय, हांव तुका सतत हांव सांगता, कोणीय जावं पुरो नव्या जिवितांत मनशा पूत आपल्या महिमेच्या शिंवासण बसून आसतना म्हजो पाटलाव केल्ले तुमी 12 सिंहासणार बसून इस्रायलाच्या 12 कुळ्यांनी नीत करतल्यात. ह्या शिवाय जाणें म्हज्या नांवा पासत घरदार, भाऊ भयणी हें सक्कड सोडून आयिल्ल्यांक सस्नीक जिवीत मेळटलें. ओके, हें सक्कड खंय आसा म्हळ्यार ओके हांगा मुखार सांगता. ओके, इतलें आयकून ताचे शिस तटक जालें. पळया तशें जाल्यार थटक जालें आनी म्हणालें तशें जाल्यार बादशाह जावचें कोणें म्हूण सांगलें. जेजून तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य म्हणून सांगलें. पळय पयलें जेजून थंयसर आमकां प्रॉब्लेम आतां दिवन आसा. जेजू पयलें कालें म्हणालो पयलें एक खरें येता सुवेच्या बिडांतल्यान, ताच्या की चड कश्ट ग्रेस्त मनशांचे म्हणून सांगता. आनी एक कडेन कितें म्हणटा आवयक सोडिचे, बापायक सोडिचे, सगळ्यांक सोडिचे म्हणून सांगता. आतां कोणाक सोडूंक जाता? आमी सोडूंक गी, आमी बांदून घेतले आमी सकड रिट्रीट करचें तांकां उरोवंक न्ही गे. आतां डबल शॉक आमकां. तवळ जेजू क्रिस्त तांकां सांगता कितें म्हूण सांगता म्हळ्यार जेजू क्रिस्त विचारता तर कोण तर बाचाव जातीत म्हणून सांगता. पळया तशें जाल्यार बाचाव जमचें कोणें सांगा? कोण सकट बाचाव जातीत तर कोणाक रक्षण मेळटा? पळया एक खरें एक सुवेच्या बिडांतल्यान मेळचें मस्त सुलाभ. ग्रेस्त मनशान थंयसर सुवेच्या बिडांतल्याच्या की न्ही थंय खरें भितर येता म्हूण सांगलां. आमी एक खरें न्ही जाल्यार एक एका जरल्या बरी म्हणी आसा तर आमी वेता गी ना, आमी वसना. थंय एक कॅमली वसना, एक जरलोय वसना, एक तांबडी मुयी वसना. तें तांकां अर्थ जालें. कितें म्हणून कळ्ळें तांकां?
त्या रितीन त्या दीस थंय एक प्रसंग दिलोय, तुमी सकड सर्गाक येतात म्हणून. त्या दीस कितें म्हणलें, फारिसेवांक आनी थंयसर शास्त्रांच्या दृश्टीप्रास तुमची धर्मनिश्ठ बरी जाल्ल्या शिवाय तुमी सर्गा राजाक वचनात म्हणून सांगलें. आनी धर्मनिश्ठ कशी ते बरी जायचे म्हणून ते पॉयंट्स दिवनी ताणें सांगलें, तुजो दोळो तुका पातकाक कारण जाय जाल्यार तूं कोंकून काड म्हूण सांगलें. ओके, तुजो हात पातकाक कारण जाय जाल्यार तोय कातून काड म्हणें. त्याच रितीन तुजी जीब पातकाक कारण जाय जाल्यार ती जीबी कातून उड. ते सकड कातून उडयल्यार कितें उरत आमचे भितर? हें म्हजी धर्मदिश्ट जावन आसा. फारिसेवांचे धर्मदिश्ट तातूंत थंयसर तेन्ना एका हाताक मारल्यार आनेक हाताक मार, एका गालाक मारल्यार ताच्या आनेका गालाक मार, एक दांत काडल्यार आनेक दांती काड, आनेक एक दोळो काडलो जाल्यार एक दोळो काड म्हणून तांचें तें नियम जाल्लें. एका गालाक मारलें म्हळ्यार दुसऱ्या गालाकय मारिचें. आमकां एक उतार सांगल्यार आमी उलयल्यार थंयसर तोंडाक म्हणून आमी वेतो. ही परिस्थिती आमची जावन आसा. हांगासर जेजू क्रिस्त म्हणटा, फारिसेवांच्या आनी धर्मशास्त्रांच्या धर्मदिश्टी प्रास चड म्हजे थंयसर धर्मदिश्ट आसा. इट इज माय रायचसनेस. ह्या एका नितीक तुवें येजें, एका पोल्याक मारल्यार आनेक पोलो दी म्हूण सांगलां. तर कोणी सर्गाक वचूंक साध्य ना म्हणून जालें. आतां नीज जावन कोणाक वचूंक जायना म्हणून शिसांनी तेन्ना तिसारलें, तर कोणाक जाता बचाव जावंक? आमी सकड बायल भुरग्यांक थंयसर आमी दोण सोडून आमची जाळ सोडून तुज्या फाटल्यान आयल्या हांव, तर कोणाक वचूंक जाता? तर जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा, जेजू तांकां जाप दिवन थंयसर म्हणटा, पळया हें मनशाक असाध्य. पळया, मनशाक तें असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य. पळया, देवाक खंय वसयत, देवाक थंयसर सुयेच्या बिड्यांतल्यान वसयत गी, वसयत, देवाक साध्य. तुका आपूण व्हरूंक देवाक साध्य म्हणटा, मनशाक हें असाध्य. पळया, मनशाक असाध्य म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तूं कितलेंय कश्ट काडन, कितलेंय प्रयत्न करन, तुका सर्गाक वचूंक असाध्य म्हणटा. तूं अयोग्य जावन आसाय, तुज्या तावन जायना म्हणून सांगता. पूण जाता केदाळ जाता म्हळ्यार देवान तुका आपोवन व्हेल्यार मात्र जाता म्हणटा. आतां कशें जाता म्हळ्यार पळया, देवाची जाणवाय कितली व्हडली म्हळ्यार ताका एक वाट दवरल्या जेजू क्रिस्तान. थंय सुयेच्या बिडांतल्यान वचूंक एक वाट दवरल्या. सुयेच्या बिडांतल्यान कोणाक वचूंक जाय गी? यू वॉन्ट टू गो थ्रू द आय ऑफ द निडल? वचूंक जाय गी तुमकां? एक वाट आसा. डोंट वरी, भियेनाकात. त्या वाटेन तुमी गेल्यार आमी पास जाता. आनी ती वाट खंयची गोता गी? पळया, सुयेच्या बिडांतल्यान तूं ल्हान वाट जावन आसा, ती बायबलाची, ती धाकटें बागील म्हणचें. पूण कोण गेला त्या धाकट्या वाटेंतल्यान? कोणी वचूना नेंगे. ओके, सुयेच्या बिडांतल्यान गेल्या उपरांतच आमचें जिवीत प्रारंभ जावचें. ओके, देखून सुयेच्या बिड्यांतल्यान येचेंत गरजेचें जावन आसा. पूण मनशाक हें असाध्य म्हणून सांगून आसा देव. तर आनी एक ते एक वाट दवरल्या म्हणून सांगलां. तातूंत एंट्री जायचें हांवें, त्या वाटेंतल्यान एंट्री जायचें. ओके, जुवंसोवांजेल आमी काडया चॅप्टर 3. जुवंसोवांजेल चॅप्टर 3 थंयसर 8 वर्स थंयसर कितें सांगता म्हळ्यार, वारें आपणाक खुशी आसा थंय वाळटा. पळया, ताचो आवाज तुका आयकता, तरी पूण तें खंय तावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेणाय. पळया, तें खंय तावन येता, खंय वेता तें तुका तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्या हर एकल्याकी अशेंच घडता. पळया,
देवाच्या आत्म्यांत थावन जल्मलो कशा बरी वाऱ्या बरी. आतां वारें त्या सुयेच्या बिड्यांतल्यान येता गी, वारें सुयेच्या बिड्यांतल्यान येता जाल्यार कोण सकड देवाच्या आत्म्यांत थावन जल्मल्यात गी, तुमी सुयेच्या बिड्यांतल्यान येतात. अनलेस यू आर बॉर्न अगेन बाय द होली स्पिरीट यू कॅन नॉट एंटर इन टू द किंगडम ऑफ गॉड म्हणून सांगता तें. अर्थ जालें गी. हें सकड अर्थ जायचे आमकां. आमी गमन दिल्यार खंडीत हें अर्थ आमकां जाता भाव भयणीनो. हें आमकां अर्थ जाल्यार मात्र आमचें नवें जिवीत प्रारंभ जाता. देखूनच लूज आमी सांगता तसां. ओके, हें जिवीत आमचें जायचें ह्या सुयेच्या बिड्यांतल्यान कोणाक वसूंक जाता? पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्याक मात्र भितर रिगूंक जाता. इतू कृपा जावन आसा. ओके, जेजू क्रिस्ताच्या त्या उतरांचो अर्थ कितें म्हळ्यार तुज्या प्रयत्नान जायना, तुज्या खंयच्याय पुण्य कामांत जायना, बऱ्या कामान जायना, तुवें कितेंय केल्यारय जायना, प्रेयर करनी जायना, तुका सुयेच्या बिड्यांतल्यान येवंक जायना, तुज्या फारीजेवाच्या त्या धर्मशास्त्रांच्या धर्मदिश्टी प्रास तुजी धर्मदिश्ट बरी जायना, पूण सुयेच्या बिड्यांतल्यान वाऱ्याक वचूंक जाता. पयलें तुवें वारें जायचें. तुवें वारें जावचें केदाळा पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मताना तूं एक वाऱ्या बरी जाताय. तुका वाऱ्याक खंय वचयत, खंय वता गी भाई. हें क्लोज करून दवरलें रे, तुमचें कुडां क्लोज केलें रे, ताच्या भितर वारें आसता कुडा भितर. ताका एक एग्जाम्पल म्हळ्यार जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाल्या उपरांत सकड कुडां क्लोज करून बसयल्लीं. तांच्या मदें येवन जेजू क्रिस्त थंयसर प्रत्यक्ष जावन तुमकां शांती म्हणलें. ओ खंय तो आयलो. तशेंच तुमचें लायफ जाता. हें कशें जालें? हें सकड आमकां गुंतूना कशें जालें म्हणून. दीस इज द वर्क ऑफ गॉड. देखून जेजू क्रिस्तान सांगलें हें मनशाक असाध्य. तुवें कितलीय पलटी मारल्यार हें जायना. हें कोणाक साध्य म्हळ्यार पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मल्ल्याक मात्र. थंयसर 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:17-18 थंयसर अर्थ जाल्या उपरांत, वाऱ्या बरी जाल्या उपरांत थंयसर तो सांगता एकलो जेजू क्रिस्ता थंय एक जायत जाल्यार तो नवो जाता. तें पोरणें तें गेलें म्हणून सांगता. पोरणें गेलें कितें जालें? सगळें नवें जालां. हें सगळें काम देवाचें जावन आसा. हें सगळें जावचें कोणा मुखांत्र? देवा मुखांत्र जाता म्हूण सांगता. पळया, हें सगळें जावचें देवातावन. देवातावन जल्मल्लो हो संवसार जिखून जाला म्हूण सांगता. पळया, मागीर कोणाकी थंयसर देवातावन जल्मल्याक मात्र हो संवसार जिखूंक जाता. उरलीं पुरा कान जातात म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या गुलामपणांत आसतात. तें जाय, हें जाय, ग्रेस्तकाय जाय, स्थान जाय, मान जाय, मर्याद जाय, तें जाय, हें जाय, आनीकी जाय, आनीकी जाय, तांचेंय जाय, आमचेंय जाय, सगळ्यांचें जाय म्हणून आमी जियेता. आनी संडे जाल्यार इगर्जीक वेता. संडे इगर्जीक वेता, तितलेंच. संवसार जिखूंक जायना. पूण देखून जेजू क्रिस्तान त्या निकोदेमासाक सांगलें हें उतार. कितें म्हूण सांगलें? हांव तुका सतत सांगता, जर तर एकलो नव्यान जर तर जल्मना जाल्यार, पळय, नव्यान जल्मना जाल्यार सर्गींच्या राजाक रिगोवंक ताका साध्य ना म्हूण सांगता. पोरणें तें गेलें. पोरणें खंयचें एंट्री जायना. नवें मात्र एंट्री जाता. नवें जावचें कशें? आमकां नवें करचें कशें म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान आमकां नवें करचें जावन आसा. रेव्हिलेशनांत आमी वाचता 21:5 तें आय वील मेक एवरीथींग न्यू म्हूण सांगता. हांव कितें करता? हांव सगळें नवें करता म्हणटा. उगडापण पुस्तकान 21:5 हांव सकड नवें करता म्हूण सांगलां. हांव कोण? जेजू क्रिस्त जावन आसा. पळय, हांव सकड नवें करता म्हणटा 21:5 थंयसर. पळया, तेदवां सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें, पळय, आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता म्हळें. पळया, हें सगळें हांव नवें करता म्हणटा. सगळें. जेजू तर आमच्या भावार्थाच्या मरिफात आमच्या भितर येत आसतना कितें करता म्हळ्यार सगळें नवें करता म्हणटा. भितर सगळें नवें जालें, ब्रँड न्यू जालें. तवळ आमी कोणा तावन जल्मता? जेजू क्रिस्ता तावन जल्मता. देवा तावन जल्मता आमी. देवा तावन जल्मचें म्हळ्यार कितें? देव म्हज्या भितर येवन
जिवचेंच देवातावन जल्मचें. जेजू क्रिस्त म्हजे भितर आसतना कोणातावन आमी जल्मताव? देवातावन आमी जल्मताव. तेदला आमी कोणाचीं भुरगीं जाताव? देवाचीं भुरगीं जाताव. तोच आमचो भावार्थ जावन आसा. ह्या रितीन आमी देवाच्या भावार्था वरवीं थंयसर देवाचीं भुरगीं आमी जाल्या जाल्यार खंडीत जावन हो संवसार आमकां सुलाभेन आमकां जिखूंक जाता. भावार्थ जेजू क्रिस्त म्हज्या भितर आसा म्हणलो भावार्थ पवित्रत्म्या मुखांत्र म्हज्या भितर येत जाल्यार ओस्सुगूट जावन आसा. पवित्रत्म्या मुखांत्र हें सकड रहस्य वेळा काळा पोरवीं हें सकड गुठान आसलें तांकां गोत्तू ना. पोरण्या सोल्ल्याच्या मनशांक गोत्तू ना. पाऊल सांगता कोलेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत. पूण आतां शुभ वार्ते मुखांत्र नाव थ्रू द गॉस्पल शुभ वार्ते मुखांत्र देवान ताच्या आपोस्तला मुखांत्र तें प्रकट केलां. कितें तें जावन आसा? जेजू क्रिस्त तूं भावार्थ दवरता आसतना जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून तूं पात येता आसतना क्रायस्ट केम इन यू बिकेम क्रिश्चन. क्रिस्त तुज्या भितर आयलो आनी तूं देवाचें तें मंदीर जालें आनी देवाचो भुरगो तूं जालें. नवें जल्म तुका मेळ्ळें, नवो तूं जालें, पवित्र आत्मो तुका मेळ्ळो आनी सर्गींच्या राजाची परजा तूं जालें. हें एक कन्विक्शन, हें एक उगडापण तुज्या भितर येता आसतना आमी खंडीत जावन जियेताव. एकल्या पासत मात्र कोणा पासत? जेजू क्रिस्ता पासत, देवा पासत आमी जियेताव. आमचे भितर जेजू क्रिस्त आयल्या उपरांत जेजू क्रिस्त ह्या भुमींत कोणा पासत जियेलो? ताच्या खातीर जियेलो की देवा खातीर जियेलो गी? जेजू क्रिस्त जर तर तुज्या भितर येत जाल्यार तुज्या मुखांत्र तो जियेत आसतना कोणा खातीर तो जियेता? देवा खातीर जियेता. कोणाय खातीर तो जियेना. बगर एकल्या पासत मात्र तो जियेता. टू डू द वील ऑफ माय फादर म्हणून. वय तो जेजू क्रिस्त नीज जावन तुज्या भितर येता आसतना एकच तीर्मान तूं करताय आनी मुखार जियोवचें जाल्यार त्या देवा खातीर मात्र. इट इज नॉट माय वील बट टू डू माय वील ऑफ माय डॅड. थंयसर ओडणी ना, टाग ऑफ वॉर ना. आमी तशींच सोडून दिता. हें सकट जायचें जाल्यार हांवें नव्यान जल्माचें. आमेन.